भावा भयणीनो आमी सगळीं उबी रावया. ह्या सकाळींच्या वेळार आमी हांगासर आयल्या वो थोडो वेळ देवा मुखार आमची जिणी आमी हाडल्या आनी आमी हांगासर आयल्या कित्याक आमच्या सक्तेन न्हय देवाच्या आत्म्यान आमकां हांगासर ओडून हाडलां. आनी जेजूस म्हणटा देवान तें फावो केल्या शिवाय मनशाक तें मेळना. जेजू तें आमच्या जिविताचें दिर्वें लिपोवन आसा म्हणटा सा पावलू कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्याय 2 ओळ. जेजू तें जिविताचें दिर्वें भांडार लिपोवन आसा आनी जेजू तें आसचें तें जिविताचें देणें आमकां मेळासय आनी आमकां ताची गरज आसा म्हणलें वळखून कान घेवंक आमी हांगासर आसा. त्या देखून हे घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. सोम्या मुखार आमी आसा. ताणें आमकां आपयलां. ताणें आपयलां देखून आमी हांगासर आसा. आमच्या जिणयेंत आमी खंय पावा जाय म्हणलें आमच्या की चड तरान तो जाणा आ देखून ताणें आमकां हाडलां ताच्या अनुभोगांत आमची जिणी दवरूंक. जेजूचो अनुभोग आमच्या जिणयेंत आमकां मेळासय. ह्यो थोड्यो घडयो आमी हांगासर करशिल्ल्यो जावंक पावा जाय विशेश सकत सकत आमच्या जिणयेंत आमकां मुखार वचूंक आमकां जिवान बरोवंक आदार दिवचीत आसले. त्या देखून सुरवेर आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागली. त्या पवित्र आत्म्यान आमकां आज हांगासर हाडूंक देवान फावो केल्ल्या खातीर आमच्या काळजा मनांत हे घडीभर वो पवित्र आत्मो देवाची सकत देवाची कृपा आमकां आयचो सगळो दीस आमचो पवित्रपणान करसूंक आदार दिवन दी म्हणून मागया. जेजून आमकां आपयलां. आमी आयल्या न्हय ताणें आमकां हाडलां. ताणें आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन व्हड म्हणल्यार बरी हाडलां. त्या देखून जेजू आपयता म्हणलें गीत आमी गावया. जेजू आपयता म्हणलें गीत. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता. धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलोवंक तक्षण जेजू लागीं आसा. खंयच्याय घडये उलोवंक तक्षण जेजू लागीं आसा. आमचे हात आमी वर उबारया. आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता कश्टां संप्रदाया
कष्टानी अडसताना कष्टान सांप्रताना नष्टानी अडसताना निराश नका दैरान घालून तुगा मुकलो धरता निराश नका दैरान घालून तुगा मुकलो धरता जेजू आपोयता जेजू आपोयता मका तुका कोपात आपल्या जेजू आपोयता जेजून आमकां आपयला आनी ताच्या मुखारच आमची जिणी आमी आणायल्या आमच्या जिणयेंत ताची विस्मितां आसात आमकां ती पळोवंक मेळोनात पूण तो आमकां दाखयता आनी समजयता देवाचें उतार आमी घेवया आनी ह्या देवाच्या उतरांचेर आमचो नियाळ आनी आमची जिणी रुपीत करया सा पावलून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप क्रिस्त सवे जिविताची बर्ती क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताच्या सवें जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणें तुमच्या जिणयेचीं पाळां ताचेर रोमून दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा बाबार्थांत थीर रावा आनी देवाक दिनवाशी जाया ताचे तें मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता ताचेच उद्देशी जिविताच्या संपूर्णतेक तुमी पावल्यात तोच सर्व अधिकाराचे आनी पदवेचे मास्ताक देवाचें उतार हे देवाचे वडकार बसया बाबा भयणीनो आयच्या ह्या दिसा आमी नियाळाक हाडचो विशय जावन आसा क्रिस्ता सवें जिविताची बर्ती जेजू सवें जिविताची बर्ती एक पटी एक सैनीक अधिकारी लागीं गेलो आनी सांगा लागलो सेजार रायाक सांग आनी हांवें जीवघात करूंक म्हाका परमिशन दी अधिकारी गेलो आनी सेजार रायाक सांगा लागलो तुजो सैनीक जीवघात करूंक परमिशन विचारता कितें करचें सेजार राय ताका आपण सांगा लागलो आनी म्हणा लागलो तुका जीवघात करूंक खुशी आसा तो बावुल्लें तोंड कान घेवन तेंत पळोवंक रावलो त्या वेळा सेजार राय म्हणालो तूं जियेत आसतना तुजे भितर जीव आसुल्लोय तूं जियेत आसतना तुजेर जीव ना जाल्यार येदोळूसो तूं मेल्ल्या बरी आनी तुवें जीवघात करचें गावलें जीव काडचो कितें तूं जियेत आसतना तूं जीवनांतल्या बरी जियेलाय जाल्यार तुज्या जिणयेंत आनी होगडांक कितें उरलां तुवें होगडान जालां म्हणालो राय त्या सैनिकाक बाबा भयणीनो हांगात हांव आमी सुरू करया आमच्या जिणयेच्या पैनाक ह्या पास्कांच्या काळार आमी आसाव आनी पास्कांचो काळ संतोशाचो उल्हासाचो काळ म्हणून आमी परच्या पास्कांच्या फेस्ताच्या दिसांतावन कितलेशें आयकल्लें आसा वो काळ संतोशाचो वो काळ उल्हासाचो आनी ह्या उल्हासाच्या काळांत आमी हालेलुया हालेलुया म्हणून आमचें जिविताचें गायन जायचें म्हणून आमी सांगलेलें आयकलां आमचें जिवीत एक गायन जायचें हालेलुया म्हणचें तें जिणयेचें जायचें म्हणून पूण बाबा भयणीनो
हे एक हालेलुया जेजू जिवंत जाला हे सगळें सांगचें आमच्या जिणेंत आमी म्हणटा जाल्यार जिविताच्या अनुभोगान तें आयलां ह्या जिविताच्या अनुभोगान तें आमकां मेळोंक ना म्हणलें तें इल्लेशें चिंतून पळोवंक तें इल्लें कश्टांचें जिविताच्या अनुभोगांत आमकां मेळनातल्या वेळार आमच्या जिणेंत निराशा आसात कितलेय मागणें करया कितलेय हात उवारया कितलेय दिंबी घालया पूण जर तर जिविताच्या अनुभोगांत तो आमकां मेळोंक ना जाल्यार आमच्या जिणेंत निराशा रावतात निराशा म्हणली ती सावळी आमकां सोडून वचना त्या देखून फ्रेडरिक निश्चे ह्या विशयान तुमी जायते फावटी आयकलां एक अथेइस्ट या नास्तीक तो जावन आसलो ताणें म्हणलें तें उतार क्रिस्तवांक पळयत आसतना तांचो देव मेला म्हणलें खंडीत तांचो देव मेला म्हणलें खंडीत कळटा पूण तांचो देव जिवंत जाला म्हणलो तो संतोश तांचे थंय ना तांच्या जिवितांत देव मेला म्हणलें ती दाखयतात जावं पुरो तें ओजें ती दूख ती कंत ती बेजाराई तें बावुरलें तोंड आनी सगळें भितरल्या भितर आसचें रितेंपण भितरल्या भितर आसचें मनशाचें उणेंपण हें सगळें कळनातल्या बरीत परगट करता आमची जिणी कळनातल्या बरीत आमचें सांगता आमच्या जिणेंत रितेंपण आसा कितेंगी सुकोन गेलां जिणये पयनांत होगडायिल्लें खंय मेळटा म्हूण दाखोवचें आसलें पूण तें आमकां मेळ्ळा तो आमचे सांगात आसा तो जिवंत जाल्लो आमकां मेळ्ळा म्हणलो तो अनुभव आपोस्तालांनी तो परगट केल्लो आमच्या जिणयेंत येसय आमच्या जिणयेंत मेळा जाय ते दाळा मात्र आमच्या जिणयेक थंयसर बदलावन आसा आमच्या जिणयेंत आमी क्रिस्तांव म्हणलें एक आपोणें क्रिस्ताचें जावन आसचें एक देणें म्हणलें आमकां समजता आनी त्या पासत आमच्या जिणयेची रुजवात आमच्या जिणयेची रुजवात ह्या संवसारांत संतोशान आसचें आनी समाधानेन जियेवचें आमकां फावो जाता ना तर आमी शिकल्ल्यांत आयिल्लें आयकल्ल्यांत आयिल्लें जिणयेंत तें उरना जर तर मुटकेक आडी ना जाल्यार त्या मुटकेंत कितें घालें जाल्यार त्या मुटके भितर रावना त्या प्रमाणें जावं पावता आमच्या जिणयेंत आमी आयकल्लें आमकां मेळिल्लें आमी समजल्लें जिवितांत रावा जाय जाल्यार पयलें आमचें जिवीत जेजू लागीं आयलेलें तसलें जाय तर बाबा भयणीनो आमच्या जिणयेंत हो काळ जेजू आमकां मेळ्ळा जिवंत जेजू आमकां मेळ्ळा ह्या जिवंत जेजू थंय म्हज्या जिविताचो अनुभव जाला म्हणलें परगट करचें जावन आसा क्रिस्तांव जिवीत नाजाल्यार तें क्रिस्तांव जिवीत न्हय आमी बावतिजमांत आमकां नांव मेळ्ळां आसतलें नांव क्रिस्तांव जिणी क्रिस्तांव जावंक ना नांव क्रिस्तांव पूण आमची जिणी क्रिस्तांवाची म्हणटा आसतना त्या जिणयेंत जिवंत जेजूचो अनुभव आमी जोडकान घेवंक आसा जेजू जिवंत जाला आमच्या जिणयेचो अनुभव तो जाय कित्याक जेजून तो सांगल्लें आसा हांव आयलां तांकां जिवीत मेळचे खातीर आनी बरो न्हू वमतोच्या मापान तें मेळा जाय म्हणल्या खातीर हांव आयलां सांज जुवांचो वांजेल अध्याय 10 ओळ 10 थंयसर जेजू म्हणटा हांव आयलां तांकां जिवीत दिवच्या खातीर बरोवन वमतोच्या मापान बरोवन वमतोच्या मापान हें जिवीत तांकां मेळा जाय म्हणल्या बरी हांव आयलां बाबा भयणीनो ग्रीक भाशेंत ताचो अर्थ जावन आसा सुपर एबंडन्स आमच्या तांकीच्या की चड बरलेलें तसलें संतोशाचें संतोश इतलो उमाळो गे आनी त्या संतोशांत आमची जिणी आसची आनी त्या संतोशांत अनुभव मेळिल्ल्या थोड्यांनी आमकां शिकयलें आसा तें आमी गीत म्हणटा जायते फावटी तें गीत म्हणटा संतोश हुकुते म्हणून
कितले बटी आमी गितां गायलेलें आसा. हें संतोश उकोते म्हणून बाबुल्लें तोंड उर्बेस्त नासतना जिवितां मेळनासतना तें आमचें जिवीत आमचें अस्कत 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 करून सोडटा. अस्कत जावन गेलां. त्या देखून आमी बायल्यान मात्र म्हळां थोड्या बटी थोड्या मनशांनी संतोशान आसल्या बरी करचें. ताचें तें आसतना तें तोंड फुलाना. तोंड बाबुल्ल्यांत आसता, मिरयो सुटानात आनी बाबुल्ल्या तोंडान आसल्या बरी केल्यार तें एक पळयतल्या मनशाक वो आसता गी वो आनी कितें तारीफो करता गी म्हणल्यार समजनातल्या बरी दिसता. तें थोड्या बटी आसल्या बरी दाखोवचें म्हणटात. आसल्या बरी संतोश नातल्या वेळार बायल्यान संतोश मनशान आसा म्हण दाखयलें तें कांय उपकारा पडना. घडयेन तें उबण चलता, घडयेन तें लिपोवन वेता. संतोश तो भितर आमचें तें आसूंक जाय. आनी तो संतोश तो जीव आसतना मात आसा. जीव जर तर ना संतोश खंय आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा हांव आयलां तांकां जिवीत दिवंक, बरोवन वोमतोच्या मापान तें मेळा जाय म्हणून हांव आशेतां. परत्यान जेजू म्हणटा म्हजो संतोश तुमचें तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जाय म्हणल्या खातीर ह्यो संगती हांव तुमकां सांगतां. सांजो वांजेल अध्याय 15 चरण वळ 11 थंयसर जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचें तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जाय म्हणल्या खातीर हांव हांगासर आयलां. म्हजें जिवीत तुमकां दितां. जेजूचें जिवीत बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत संतोश हाडचेंच आसलें. त्या देखून आमी ह्या सुरवेर सांत पावलाचीं उतरां आमी घेतलीं. कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांतलें क्रिस्त जेजूक तुमी स्विकार केला देखून ताचे सवें जियोंक तुमी फुडें सरा. जेजू सांगता जियोंक फुडें सरा. आनी कितें तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेचीं पाळां ताचेर रोमन दवरा. पाळां ताचेर रोमन दवरा. त्या देखून बाबा भयणीनो हो विशय चड गरजेचो. आमच्या जिणयेचीं पाळां जेजूचेर खंचोन आसची. आमची जिणयेचीं पाळां म्हळ्यार सगळी आमची जिनेस खंयसर पाळां आसात थंयसर मात्र तें वाडावळ जावचें. पाळांत नातलें जड वाडना. पाळांत नातलें जड उरना. त्या देखून तुमचीं पाळां जेजू क्रिस्ताचेर खंचोन दवरा म्हणटा सांत पावल कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. आनी उपरांत तो म्हणटा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान तीर रावा आनी देवा मुखार दिनवाशी काळजाचीं तुमी जाया. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता आनी सक्कट तरान ती बिडार करता. ताचे थंय मात्र संपूर्ण तरान ती बिडार करता. आनी ताचे जिविता उदेशी संपूर्णतेक तुमी पावल्यात. तोच सर्व अधिकाराचें आनी पदवेचें मस्तक. हें जावन आसा क्रिस्तांव जिणयेंतलें वर्तें देणें जेजून आमकां दिवचें. आनी हो अनुभव आज आमच्या जिविताक आमी हाडूंक आसा. बाबा भयणीनो जेजून जिवंत जाल्या उपरांत आपोस्तलांक तांच्या जिणयेची परिस्थिती ताका बरी कळीत आसली. आपोस्तलांची जिणी आमच्या बरीत जावन आसली. आमी तांकां एक विशेश तरान तांची जिणी म्हूण लेखचें नाका. आमच्या बरीच अस्कतकायेची जिणी आनी त्या अस्कतकायेंत जेजूच तांकां भेटूंक येता. जेजूच तांकां वाटेर मेळटा आनी समाधान तुमकां म्हणटा. समाधान तुमकां तो म्हणटा आसतना बाबा भयणीनो समाधान नातल्या काळजांत संतोश येना. समाधान नातल्या काळजांत मनांत उल्हास ना. त्या देखून मनशाक समाधान दिवच्या खातीर जेजू पयलें आपलें प्रत्यक्षपण दाखयता. प्रत्यक्षपण आज तुमी हांगासर आसतना जेजूचें प्रत्यक्षपण तुमकां मेळा जाय. आनी त्या वेळार तुमच्या जिणयेंत बरोवन ओमतोच्या मापान ताची आशिर्वादां येतात. बरोवन ओमतोच्या मापान तुमच्या घर भरता तें काळीज भरता. तुमी तें व्हरून वचूंका गेल्ले कडेन
तुमकां पळोवन ही आत्मीक ग्रेस्त काय आमकां खंय थावन लाभली काय, कोणें आमकां दिली ही ग्रेस्त काय, खंय थावन मेळ्ळें हें देणें म्हणून विस्मीत पावचें तसलें आमचें जिबीर जावं पावता. तर भावा भयणीनो, हो अनुभव आयचो जेजू तें आमचें जिबीत नवें करचें, जेजू तें आमच्या जिबीत आमचें सगळें जिबीत केंद्रीकृत करचें, आमकां तें वर्तें देणें ताणें दिवचें म्हणलें आमी समजून काडून घेवया. ताणें दिल्या शिवाय तें बिलकूल आमकां मेळना. आमी कितले प्रयत्न केल्यारय आमच्यान तें जायना. ताणें दिसय, ताणें दिल्लें तें आमचें, ताणें फावो केल्लें आमकां राखता आनी आमकां चलयता. सगळीं आमी एकपटी संतोशा हुक्कुते म्हणलें तें गीत संतोशान गावया आनी ताचो फळ आमच्या जिवितांत येवं दी म्हणून मागया. सगळीं आमी सांगाता मेळोन संतोशा हुक्कुते म्हणया. उबी रावया. हुक्कुते संतोष हुक्कुते संतोष हुके हुक्कुते ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಜಪ ತೊಳೆವ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆವ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ತಪ್ಪಿ ನಾನಡೆದೆ, ಆದಿ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಾನಡೆದೆ, ದಾರಿ ತಪ್ಪಿ ನಾನಡೆದೆ, ಆದಿ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಾನಡೆದೆ. ಯೇಸು ಧೈರ್ಯಕ್ಕೋ ತಾನೇ ಬಂದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಆದರೂ ಯೇಸು ಕೈ ಬಿಡದೆ ತಾನೇ ಬಂದು ರಕ್ಷಿಸಿದ. ಯೇಸು ನಮ್ಮ ಒಳ್ಳೆ ರಕ್ಷಕ, ಇಂಥ ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸು ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ರಕ್ಷಕ. ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆವ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಪಾತಾಳದಲ್ಲಿ ಅಲೆಯುವರು, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಪಾತಾಳದಲ್ಲಿ ಅಲೆಯುವರು. ನಾನು ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿ ಹಾಡನ್ನೊಂದು ಹಾಡುವೆ, ನಾನು ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿ ಹಾಡನ್ನೊಂದು ಹಾಡುವೆ. ಇಂಥ ಒಳ್ಳೆ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಸ್ವಂತ ರಕ್ಷಕ, ಇಂಥ ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸು ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ರಕ್ಷಕ. ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಹುಕ್ಕೆ ಹುಕ್ಕುತ್ತೆ. बोशया. जेजू तें आमचें जिवीत आयल्यार संतोश बरो नंतर येता. बरात तो बरूत इतलो भरता की आमचें जिवीत तो वयर उबाळटा. तुमी पळयलां, रांदता आसतना जर तर कोतकोत येता आसतना तें दामणें बाबाडें दांपून दवरूंक जायना, तें वयर उखलता. वयर उखलून तो वयर चडटा. तो जावन आसा अनुभव जेजू तें आमचें जिवीत आदल्या वेळार जिविताचो संतोश बरोवन येवचो आनी जेजून सांगचें तेंच बरोवन वमतोच्या मापान तुमकां दिवचें. आनी पाप साहेब आमचो फ्रांसीस आमकां सांगता, इवेंच्युअली
गांवतेम म्हणल्यार त्या देस्तामेतांत प्रत्येक तरान जेजूचे पाटलाव करतेल्यांनी धर्मिकांनी रिलिजियसांनी आनी लायकांनी सगळ्यांनी तांच्या जिविताचो संतोष प्रगट करीत जाय. सुवार्थेचो संतोष म्हणटा आसतना तो जिविताचो संतोष जायसै. सुवार्थेचो संतोष म्हणून काली बुकांतलें वाचून आनी उपरांत विसरून सोडसोत आसलें न्हय तें दिर्वें. दिर्वें जिणे राखचें तें जिविताचें जायसै जिवितान मेळासै म्हणून एवेंजेली गांवदेम म्हणल्यार आपल्या दास्तावेजांत सुवार्थेचो संतोष जिविताचो आनंद जावंक परिवर्तन करूंक आमकां ताणें दिल्लो उलो. बाबा भयणीनो, एक 2 वर्सां पयलींची गजाल. 2 वर्सां 1915 मार्च म्हयन्यांत घडलेलें घडीत एक तरणाटो आयलो. फादर, म्हाका उलोवंक जाय म्हणालो. सदांच प्राय ताची 30 आनी 8 वर्सांचे प्राय असो. तरणाटो म्हणूंक जायना, इल्ली तरणाट प्राय उतरून गेल्लीच प्राय. पण तो आयलो. येता आसतना तो एक मेळ्ळें घाल्ल्या बरी आनी तोंड सगळें सुजल्या बरी एक नमोन कुरुपी जावन आयिल्ल्या बरी आयला. हांवें ताका पयलें पळयल्लोय ना. आयला आनी उलोवंक आसा फादर म्हणालो. जायत म्हणून हांव इल्लेशा वेळान ताचे लागीं उलोवंक रावलो. उलयता आसतना ताचे लागीं इतली जाणवाय आसा आनी ताका म्हज्याकी चड संगती कळिता म्हणल्या बरी म्हाका दिसल्यो. आनी ताचे लागीं हांवें विचारलें, तूं पळयतना तिगे बुद्धवंत मनशा बरी दिसताय, पूण ह्या रितीन कित्याक मेळकुटो जालाय? तुका पळयता आसतना कोणी लागीं तुज्या येवचें नात. फादर, ती एक व्हडली काणी. ती काणी तुमकां सांगया म्हणून हांव आयलां. मागीर हांवें इल्लीशी सुस्णेकाय दाखयली. ताका आयकूंक सुरू केलें. आयकत आसतना हो मनीस खाली सादो मनीस न्हय, ताची PhD जाल्या. मस्त शिकला. जाणवायेन बदललो मनीस. ह्या रितीची गत ताका आयिल्ली पळोवन हांव चिंतूंक पडलो. आनी उपरांत तो सांगूंक लागलो, फादर, तुमकां म्हजे विशीं दिल्लें हांवें सांगाचें पडटा, पूण म्हाका कांय कितें करूंक जाता जाल्यार तुमी करा. त्या देखून हांव आयलां. सांग म्हळें, सांग, तुज्या जिणये विशीं सांग, वडना. फादर, हांव कश्टी कुटुंबाचो. म्हजी आवय बिडी बांदून पयशे उरोवन म्हाका शिकाप दिल्ली आनी हांव चिमणी पेटोवन दवरून म्हजें शिकाप शिकल्लो. कश्टांची जिणी. खावंक पुरतें नातल्लें आनी तें खावंक नातल्या परिस्थितींत घरा दिल्लें पावनातलें. येणे तेणें इल्लें थोड्या फावटी हांवें सोर्न केल्लें हें आसा. आनी अशें पोट भरच्या खातीर केल्लें, सोरच्या खातीर न्हय. येणे तेणें इल्लें खावंक मेळटा गे म्हणून हांवें आशेतालो, शिकलो. पूण देवान म्हाका जाणवाय दिल्ली, देवान म्हाका देणें दिल्लें. पूण त्या देखून हांव शिकपांत हुशार जालो. हुशार शिकोवन मुखार गेलो. येणे तेणें थोड्यांनी कुमक केल्ली आसा. म्हज्या आवयन गेल्या त्या वर्सा शिकोवन जाल्ल्या भुरग्यांचे बूक मागून हाडचें आहलें. थोड्या फावटी अर्द्या मोलाक म्हूण हाडटाली, थोड्या फावटी थोडे लोक एसत दिताले. तशेंच ते बूक हाडन कोणें पयलें यूज केल्लें बूक उपयोग करून म्हजें शिकप. हांव मुंदारून गेलो, मुखार पावलो आनी मुसल्या शिकपाक पावता आसतना मागीर म्हाका स्कॉलरशीप मेळ्ळें. कित्याक मार्क्स बरे आसात आनी रँक स्टुडंट म्हणटा स्कॉलरशीप मेळ्ळें. आनी ताच्या उपरांत म्हजी PhD जाल्या उपरांत म्हाका एका मल्टीनॅशनल कंपनीन बरें काम मेळ्ळें. बरें काम मेळ्ळें आनी बरो सांबाळ. म्हजी जिणी थंयसर बदलली, उंचल्या मट्टाची जाली. घरा कितें हांव शिकिल्लो, जियेल्लो सगळें थंयसर म्हाका उडासा हाडूं नाका जालें. हांवें चिंतूंकूच ना घरचें. हांव दुसऱ्यांत चिंतून गेलो आनी एका उंचल्या मट्टाच्या जिणयेंत
हांवें म्हजें सगळें मोन केंद्रीकृत करता आसतना म्हजे फ्रेंड्स व्हडले मेळ्ळे म्हाका, व्हडल्या रितीन दौलतीचे, आनी तांचे तावनो इल्लें ड्रिंक्स कान घेवंक आनी पार्टी करूंक हांव शिकलो. ड्रिंक्सूय जालें, पार्टी जालें, आनी इस्पिटां खेळोंक हांवें सुरू केलीं. इस्पिटां खेळटाना पयशे खंयच्यान उसाळले म्हणना, थोड्या फावटी मेळ्ळे, ताच्या 4 वांटांनी होगडायले आनी अशें पयशे उगडून गेलो. तितलें मात्र न्हय, ऑफिसांत हांव जियेत आसतना म्हाका एसिस्टंट मॅनेजर असो पोस्ट आसलो देखून हांवें कितें सांगल्यार चलतालें. म्हाका एक मान गौरव आसलो, पूण म्हज्या त्या धरपान हांवें जायतो अनैतीक रितीन संबंदी वाडयल्लो आनी म्हजी जिणी तितल्या हंताक हांवें पावयल्ली. सगळें आदलें विसरालो आनी ह्या गतीक हांव पावता आसतना आमाल पियोने सट जाता आसतना वेळार म्हाका कामाक येवंक जावंक ना. म्हज्या वडिलांनी वॉर्निंग दिलें, मेमो दिलो, तुवें जर तर कामाक तूं वेळार येनाय आनी तुजें काम सारकें करिनाय तुजेर क्रम घेतलें म्हूण सांगलें. हांवें कॅर करूं ना म्हळ्यार कॅर करचे इतली ती सकती नातिल्ली. कित्याक आमाल पियोने सट जावन मोत मंद जाता आसतना कोणाचें सुतार म्हाका परवा करिनातली. आखरेक म्हाका कामांतलो काडलो. बेजबाबदारीचे काम करता आनी ताचे वरवीं कंपनीक लुकसाण जाता म्हणून कामांतलो डिसमीस केलो. डिसमीस केल्या उपरांत म्हजे दीस चड तेंप गोमाताचेर जावंक ना. म्हजे खर्च करूंक म्हजे लागीं पयशे उणे पडले. इश्टांचो सांको उणो जावन आयलो. रीण सोडून आयलें. त्या वेळार हांवें रावचें घर आलें, घरत विकलें. घरी विकून हांवें म्हजे दीस काडूंक पळयलें, पूण थोड्या तेंपान ते पयशे खाली जाले आनी थोडे पयशे खंयच्यान गेले म्हूण गोत्तुना. थोडे कोणी व्हेले आनी कोणे म्हाका चीट केलें आनी अशें म्हजें आसलें पुरो आतां हांव उगडोवच्या परिस्थितीक पावल्लो. आनी त्या देखून हांव हांगासर आयलां. फादर, तुमी कांय पूण एक वाट दाखयतात की. हांव ताका पळोवन चारत रावलो आनी चिंतून रावलो, हाका कशी कुमो करची, कितें कुमो करची म्हूण चिंतून आसतना तो म्हणा लागलो, फादर, भांगार आनी रुपें तुमचे कडेन आसचें ना तें हांव तुमकां दी म्हूण सांगना, पूण म्हाका एक वाट दाखया, जाता गी तुमच्यान? हांव कितें करचें इल्लो नर्वस जालो. कितें सांगचें ताका? त्या परिस्थितीन तूं वस मोर म्हूण सांगूंक की न्ही? ना, हांव तुका राखता म्हूण सांगल्यार म्हज्यान ती साध्य जाता गी म्हणलें. आनी एक सवाल तक्षण म्हज्या मतीक एक आयलें. दुसऱ्या दिसा थंय तावन तेग व्यक्ती पोट्टा वसोंक आसले, पोट्टा रेतीर वसोंक आसले. हांवें ताका सांगलें, आळे हें करया, म्हज्यान तुका वाट दाखोवन दिवच्या इतली सामर्थ्य म्हाका आसा म्हूण हांव सांगना, पूण तुका देवान वाट दाखयत. देवा ससीन वचूंक तयार आसा गे तूं? सांगा फादर, खंयचो देव तो म्हूण सांगा, हांव येतां. ना, एक करया, तुजी जिणी थोड्यो तेंप मागण्याची काणगोंच्या खातीर आमच्या पिरगजे तावन एक जण तांची तिकेट बूक केल्ले आसात, ते पोट्टाय आसात खंय, तांच्या सांगात तूं वचोंक तयार आहे गे? जायत सय, तुमी जायत म्हळ्यार हांव येचेंत म्हणालो. हांवें ह्या तेगा मनशांक आपयलें, तुमची तिकेट बूक जाल्या जाल्यार हाका एक तिकेट कालें करा आनी आपूण व्हरा. ताची परिचय हांवें तांकां सांगूंक ना. पूण जायत म्हणाले, ते पयलें जायना म्हणाले, उपरांत जायत फादर आपूण व्हरया म्हणून तिकेट ताका एक काण दी आमच्यान ताणें ही तिकेट काडली आनी ताका तांच्या सांगाता आपूण व्हेलो. थंय पावल्या उपरांत थंय पोट्टा पावता आसतना थंयसर आमचो एकलो कापुचीन पाद्रा पावलो. फादर संतोश मिनेझस म्हणून गेले त्या वर्सा तो मरण पावलो. तो थंयसर आसलो आनी एका सांजेर म्हाका ताणें फोन केलें आनी विचारलें, फादर डॅनिस, तुजें नांव सांगून हांगा एकलो आयला, तो कोण म्हूण तूं वळखताय गी?
हांवें सांगलें तो म्हाका मेळोंक आयिल्लो PhD जालां खंय ताचें पूण यागती पावला खंय तुका सांगलां तर ताणें तो 2 मनीस आतां तो हांगासर बरो जाला 4 दिसां उपरांत ताची परिस्थिती इल्ली बदलल्या आनी हांगासर तो थोडे दीस सट्टी रावत जाल्यार तो बरो जायत हे तेग जण पाटी आयले तो थंयच उरलो आनी थोडो तेंप ताणें थंयच करसिलें आनी उपरांत तो पाटी आयलो पाटी येता आसतना सगळो नवो येता आसतना ताचेर घालूंक मुस्तायकी नातिल्ली ताका पॅन्ट आनी शर्ट दुसऱ्यांचें कान घेवन दिल्लें आनी तें घालून तो गेल्लो पाटी येता आसतना पळयतना सगळो जिवान भरल्या बरी पळोवंक ताचें तोंड आनी पयलेंशें इतलें विद्रूप दिसतालें आतां लक्षणाचें दिसता एकदम लक्षण म्हणल्या बरी दिसता पाटी आयिल्लो तो मेळोंक आयलो फादर तुमी सांगिल्ल्या बरी हांव वचून आयलो कशें जालें जेजू मेळ्ळो म्हजें जिवीत बदललें आनी हांव आतां जाणा जालो म्हजें जिवीत कितें म्हणलें त्या देखून आतां हांव जेजू सांगाता म्हजी जिणी करूंक मुखार सरलां हांवें थंयसर एक उतार दिवन आयिल्लो आसा जेजू सांगाता हांव म्हजी मेटां काडटा म्हणून आनी त्या घडयेंत हांव न्हू म्हाका भितरल्या भितर कितें समाधान भोगूंक सुरू जालें भितरल्या भितर एक सगत उपजून आयिल्ल्या बरी जालें ताच्या उपरांत म्हाका उरिल्ल्यो संगती सोडूंक चड कश्ट जावनात आनी त्या देखून जिणी बदलून आयली ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणजे तें बदलावण जावनसो अनुभव म्हाका मेळ्ळो आनी जेजू सांगाता म्हजी जिणी म्हणलें म्हाका भोगलें आनी त्या देखून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखार जर तर देवान म्हाका बरे दीस दिले जाल्यार तुमच्या गरजांक हांव पावतां म्हणून सांगून गेल्लो थोड्या तेंपा उपरांत 6 म्हयन्या उपरांत ताका बरें काम मेळ्ळें आनी कितें म्हळ्यार तें उलोवची रिती तशी दिसता जाणवाय तशी दिसता आनी बरोवचें सगळें कितलें सोबीत तो बरयता गे आनी कोणीय ताका कामाक ना म्हूण सोना त्या रितीन काम मेळ्ळ्या उपरांत बऱ्या कामार आतां तो हांगा आसा अमेरिकांत आसा अमेरिकांत टॅक्सस म्हणल्या कडेन थंयसर काम करना आसा आनी त्या वेळार तो हांगासर ऑक्टोबर म्हयन्यांत आयिल्लो हांव हांगासर आयला म्हणल्यानच एक भेट दिवच्या खातीर आयिल्लो आनी म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत कशें जाता 1 वर्स करशिल्लें बाद अमेरिकांत आतां वेगळी वचूंक आसा आतां कामांत म्हाका काम बरें मेळ्ळां म्हज्या सांबाळाचें इतले म्हाका पयशे मेळिल्ले म्हजे खातीर हांवें दवरुनात हांवें पुरा ते हेरां खातीर दुर्बळ्यां खातीर कोणाक पुरा कश्टान सांपडलेल्या पळय तांकां कुमो करच्या खातीर दिल्यात आनी हांवें प्रत्येक तरान आनी एकल्या बरें जाय म्हणलें एक चिंता हांवें कान गेलां म्हाका बरेंपण जालां आनी तें हेरांक मेळा जाय म्हणलो एक निर्धार म्हज्या जिणयेचो जावन आसा हांवें ताका सांगलें तुजें रीण आसा घर आनी सगळें विकून गेलां तें देवाच्या मांडावळीन जावंक आसलें फादर देवाच्या मांडावळीन तशें जालां आनी तें गेल्ल्यान हांव बरो जालां तें आसलें जाल्यार म्हजी जिणी हांव हगडयतो घडना आतां तें गेल्ल्यान म्हाका एक म्हजें जिवीत खंय आसा म्हणलें समजलां आनी एकल्याक गरजे पडचें करूंक म्हाका धैर्य आयलां बाबा भयणीनो ह्या रितीची अनुभवाची उतरां आनी त्या वेळार म्हाका ताणें हांगासर थोड्या दुर्बळ्यांक कुमो केल्ली हांगासर एक रेतीरेक आयिल्ली एकली स्त्री आसली तिच्या कश्टांचें घर सगळें पडून गेलें हांवें ताचे लागीं उलयल्ल्याक ताणें तक्षणां 30,000 रुपया ताका दिया फादर म्हूण 30,000 रुपया दिल्ले हांगासर मागण्याक येताली ताका नांव आनी सांगूंक हांव वचना ते तर कुमो करून दिल्ले ताचे उपरांत पारंगी पेटी ताका हांव आपणून गेल्लो आनी थंयसर सुजीर म्हणल्या कडेन तांकां उदक नातलें बोरवेल करच्या खातीर ताणें 60,000 तांकां थंयसर ताचे दिल्ल्या हांवें विचारलें इतले पयशे तूं दिताय न्ही फादर म्हाका एकावंटांत पयशे दवरूंक नाकात एकावंटांत म्हाका पयशे दवरना बरें करूंक जाय म्हाका उपरांत होन्नावर हांव थंय गेल्ल्या वेळार ताणें 6 जाणां भुरग्यांक डिस्टंट एडॉप्शन म्हणटात तांकां शिकपाक कुमो करची आनी त्या भुरग्यांक थंयसर ताणें थोडे पयशे दिवन
तांच्या नांवार डिपॉझिट करणं ताच्या इंट्रस्टात तुमचें शिकाप करा म्हणून. भावा भयणीनो, हो मनीस एका एकपटी एक भिकारी जावच्या गती पावुल्लो, ताच्यात सक्तेचेर पातयेल्लो भिकाऱ्याच्या गती पावुल्लो. आतां जेजूच्या सक्तेर तो होंदून रावलो. ताच्या जिणयेंत सुपर एबांडन्स, उणेंपण ताका भोगना, दिवंक बऱ्यान ताचे लागीं आसा, दिवंक आसा. हेरांक बरें करी जाय म्हणलें एक चिंताप ताणें हेरां थंय हाडलां. आनी दिता आसतना होन्नावर थंयसर एका कुटुंबाक शिकपाच्या भुरग्यांक कुमो करता आसतना ताणें म्हणलें, फादराच्या वळखीर तुका हांव कुमो करतां, तूं व्हड जाल्या उपरांत फादरा वळखताय मरे, वळखता म्हणलो. व्हड जाल्या उपरांत तुवें आनी एकल्या कुमो करूंक उडासान दवर, बरोवन दवर, हांवें आनी एकल्या कुमो करूंक आसा. आमी एकामेकाक कुमो केल्ल्यांत आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक आसा. आमी हेरांचे कश्ट पळोवन रडल्ल्यान न्हय, आमी हेरांच्या कश्टांत भागीदारां जाता आसतना आमची क्रिस्तांवांची जिणी म्हणून तो सांगूंक लागलो. भावा भयणीनो, एक निदर्शन तुमच्या दोळ्या मुखार. एक मनीस ह्या संवसारांत आपल्या सक्तेचेर रावता आसतना ताच्या जिणयेची परिस्थिती आनी आपली जिणी जेजू सयी हाडटा आसतना ताच्या जिणयेचें तें बदलावण. सगळें जिवीत ताचें ग्रेस्तकायेन. ही ग्रेस्तकाय संवसारी ग्रेस्तकाय न्ही, ही ग्रेस्तकाय जावन आसा काळजाची ग्रेस्तकाय. ताचें व्यक्तित्व इतल्या ग्रेस्तकायेचें की कोणाकी केदाळाय कुमो करूंक ताचे लागीं आसा म्हणलें तें चिंताप. पयशांनी तो एकल्यान कुमो करी जाय म्हूण ना, पयशे मनशाचें जिवीत करिना. मनशाक आमी एकामेकाक वळखून काणगोवचें जावन आसा, व्हडलें कुमोक आमी करची, एकामेकाक वळखून काणगोवची. आज कश्टांची गजाल मनीस मनशाक वळखूंक तयार ना. कुटुंबा भितरल्या मनशांकी वळखूंक नाका, संपर्की नाका. तो म्हजो भाव म्हज्या कुटुंबांतले तितले बऱ्यान वळखून काणगोवची उणी जावन आयल्यान. आनी एका रितीन हो संवसार पिडेस्त जावन आयला. आमी हर एकलीं ह्या पिडेच्या संवसारांत आमचीं मेटां आमचीं पावलां दवरलीं जाल्यार आमची गती तेसीत. आमच्या जिणयेंत आमी कितें होंदोन रावता पळय तें आमच्या सक्तीचें म्हणलें आमकां देसवाटायता, आमकां निराशा हाडटा. पवित्र पुस्तकाचो एक दाखलो आमी काडचें जाल्यार पेद्रू आनी ताचे सांगाती दर्यांत मासली बागोवंक गेल्ले. सगळी रात तांणी वावर केलो. वय मो, सगळी रात वावर केल्या उपरांत कितें मेळ्ळें? कांय मेळोना. जाळ जोडलें आनी आमकां ना आयच्या दिसाचें जालें म्हणालें. जाळ बुडोवन घरा सरया म्हणटा आसतना जेजू येता आनी म्हणटा कांय तरी मेळ्ळें? कांय ना. सगळी रात आमी वावरल्या, कांय मेळोना म्हणटा सा पेद्रू. आनी त्या दाळा जेजू म्हणटा तुमचें जाळ दोनीच्या उजव्या बागलेक उडय आनी तुमकां मेळटलें. पेद्रू म्हणटा आमी वावर केला, कांय मेळोना, तरी पूण तुज्या उतराचेर वोंदून जाळ उडयता. पेद्रून जाळ उडयलें आनी त्या दाळा इतली मासली पडली की त्या दाळा ते 2 वण हाडूंक तांकां तडीर घेवंक कश्ट जाले. येरांक आपयचें पडलें. आनी पेद्रू त्या वेळार म्हणटा म्हजे सरसिलो पयसर समया हांव एक पातकी मनीस. पेद्रूक ताची जिणी कितें म्हणलें थंय समजल्लें. थंय जाल्लो ताका जिणयेंतलो शॉक, फस्ट शॉक ताचो. म्हजे सरसिलो पयस राव समया हांव एक पातकी मनीस, उणेंपण म्हजें तें दाखयल्लें आसा, उण्यापणांत रावुल्लें आसा. जेजू सांगाता जो जियेल्लो, जेजू सांगाता ताणें जायते फावटी ताच्या जिणयेचें पैन केल्लें, पूण ताची चिंताप वेगळेंच आसलें. त्या वेळार ताका समजल्लें हांवें जेजूच्या सक्तेंत रावना म्हणून. दुसरें ताणें पळयली ती मासली. ताच्या सगळ्या जिणयेंत पळयनातली तसली तो प्रातिपळ जिणयेंतलो ताणें पळयतास आनी एक शॉक. हाच्या एका उतराचेर इतलें साध्य आसा की हांवें इतलें प्रयत्न केले, कांय उपकारा पडोना, पूण ताका जालें. ताच्या लागीं म्हजी जिणी दवरिची म्हण ताका बगलें आनी ताचो पाटलाव करूंक
ताणें तो मुखार गेलो, ताचें जाळ ताणें थंयच सोडलें म्हणटात. ताचें जाळ आनी दोण ताणें थंयच सोडली. जेजूक ताच्या सांगात ताका दिवंक ताच्या सांगात रावूंक तो गेलो. आनी आमच्या भावा भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत जेजू आमकां आपयता. ताचे ससीन तो आपयता आनी ताचे ससीन आपयता आसतना आमच्या जिणयेची परिस्थिती ताका बरी कळीत आसा. आमकां कळीत ना देखून आमी खंयचेंय एक पाळ काणयोन घट्ट तेन रावता. आमच्या खंयचेय एक विशय काणयोन आमच्या जिणयेंत जोरोन जोरोन आमची जिणी कश्टांची कणकान घेता आनी तातूंत आमची निराशा जावन आसा. पूण ताका आमची जिणी बरी तरां कळीत आसा देखून तो आमकां आमच्या जिणयेंत निरफळ जावंक सोडिना, फळादीक जावंक आपयता. आनी ताणें जावन सांगलां, हांव जावन आसा दाखबल, तुमी जावन आसात पांटे. आनी फळ दिवच्या खातीर एक पांटो साबर्न नितळ करूंक पडटलो, पूण फळ दिवच्या बरी जातलो. आनी फळ आमच्या जिणयेंत आमकां फळ मेळात जाय. आमी साबर्न नितळ केल्ले फळ दिवचे आसले, पांटे जाल्यार मात्र आमच्या जिणयेंत संतोशा. जर तर फळ दिनातले पिशे पांटे येतात, पिशे पांटे धांवतात, कांय उपकारा पडना, कातन काडीचे. आनी तस जाल्यार पिश्या पांट्यांनी जावचें कांय ना, कातन काडीचे आनी भायर उडयचे. आनी जेजू म्हणटा, वताक लासतले, वताक सुकतले आनी उज्यान लासतले. तस जाल्यार कांय मेळचें कांय ना. पूण फळ दितालो हर एक फांटो साबान बेंडून आणकी फळ दिवच्या बरी तो करता. ती जावन आसा आमची जिणी क्रिस्तांवांची. आमी जर तर जेजू लागीं हाडली जाल्यार आमच्या जिणयेक फळ कसो दीस जाय. आमची अस्कत काय आमचें बोळ न्ही. आमी ह्या संवसारांत आमचेंत बोळ म्हण चिंतलें त्या तरणाट्यान, ताणें पयलीं चिंतलें ताची जिणी जाली सगळी ह्या संवसारांत नालिसायाची. ऑल एवरीबडी हॅज डिसिव्ड मी म्हणालो तो. सगळ्यांनी आमकां घात केलो म्हणून. पूण जेजू लागीं ताणें हाडिल्ली जिणी संतोशाची जावन परिवर्तन जाली. त्या देखून भावा भयणीनो, आमी हर एकलीं हांगासर आयिल्लीं, हर एकलीं जेजून आपयिल्लीं. जेजून आपयिल्लीं आमची जिणी ताका कळीत आसा. आनी आमी हांगा आयिल्लीं, आमच्या जिणयेंत आमची कंत आसा, बेदराय आसा, दूख आसा, कुटुंबाचे समस्या आसा, सकट आसा. आनी आमी वोवचें वजें आसा. कितले जाणांक खंयच्या खंयच्या नोमणेचें मतींत कारंदय आसा. हें सगळें आमी हाडिल्लें आज जेजू मुखार. तें दवरूंक आसा. जेजू लागीं हाडटा आसतना ताची सकत आमकां मेळटा. त्या देखून आमच्या जिणयेच्या कश्टां वेळार म्हणलें तें गीत आसा. आमच्या जिणये वेळार, कश्टा वेळार जेजू लागींत आसा. आमकां समजता. आतां जिणयेच्या कश्टां वेळार म्हणलें तें एक गीत आमी उबी रावया आनी गावया. सगळीं आमी उबी रावया. दोळी भोवता तुका, दुखांनी सुरसलो, तो सांबाळटा सदा. जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भोवता तुका, दुखांनी सुरसलो, तो सांबाळटा सदा. चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, आसलो तो पर्या चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, आसलो तो पर्या लागींच हांव तुज्या. सांपडताना अंतराच्या त्या पासान
खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. ताळणे सांप्रताना तू सांप्रताना अंकर जायला का कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जायना का कंगाल जायना का असलो पाद पर्या लागींच हांव तुझ्या. बाबा भयणीनो, किर्तन 1 बोळ 3 सांगता, देवाक लागीं रावलोलो मनीस वळच्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. ताची पानां बावानांत काळा काळाक तो फळ दिवंक शकता. आमी जेजू आमच्या जिविताची जर ताचे लागीं आमची जिणी, जर तर वर्त्या पातयेन आमची जिणी ताचे लागीं आमी दवरता, आमची जिणी फळादीक. कित्याक देवाचें उतार फोडसायना. आनी पवित्र पुस्तकांत कितें सांगलां तें आमकां आमचें जिवीत राखून व्हरच्या खातीर, पवित्र करच्या खातीर. देवाक लागीं रावलोलो मनीस वळच्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. तर बाबा भयणीनो, इल्लेशें चिंतूंक आमकां आमची जिणी देवाच्या वळच्या उदकाच्या झरी लागीं आमी हाडल्यागी या खंयगी एक पयस सुक्या गुड्यार दवरल्या. वळच्या उदकाची झर आमच्या जिणयेक बोळ दिता गी, या आमच्या जिणयेंत कितेंगी आमी आमच्यात सक्तेचेर वोनोन कंतीन बुडोवन गेल्लें आसा. जावंक पुरो थोड्या फावटी आमच्या जिणयेच्यो थोड्यो संगती. आजकाल आवय बापायक मस्तकंत भुरग्यांच्या शिकपाची तांचो फुडार रुपीत करचें. फुडारा खातीर आज ट्युशनां, स्पेशल क्लासी सुरू जाल्यात. थोड्या फावटी भुरगीं घरा मागण्याक ना, घरा मागण्याक नात. आवय बापायक पडोवन वचना विचारल्यार म्हणटात स्पेशल क्लासीक गेल्यात. कित्या खातीर? ताका फुडार दिवचें न्ही गी. तसो फुडार जर तर ताच्या जिवितांत खुरपेची जर येना, ताका मेळ्ळेलें ताचे लागीं उरना. त्या देखून आमची एक जबाबदारी आसा. कितें आमकां देवान दिलां तें आमी येरांक दिवंक. आमच्या भुरग्यांक पयल्या सातेर जेजूचो अणभव मेळा जाय. आमच्या घरांत तो अणभव आहा जाल्यार देवाक आमच्या जिणयेंत लागीं दवरूंक आमी शिकता. ह्या घडये बाबा भयणीनो, देवाक आमी लागीं आमची जिणी हाडया, आमच्या कुटुंबाक हाडया आनी ह्या खुरपेच्या झरींत आमची जिणी देवान आशिर्वादीत करच्या खातीर मागया. ह्या संवसारांत आज आमच्या भुरग्यांक हो संवसार वोन व्हरता. दुसऱ्या संगती विशयंत थोड्यांक जावं पुरो एट्रॅक्शन पयशांच्यो वेल्थ आस्तीचें, ताचें एट्रॅक्शन मनशाक देवा तावन तो पयस करता, जिणी रिती करता. थोड्यांक जावं पुरो तांची सोबाया खातीर कितें सकट मनशान करचें आसा. पूण एक पिडा आयल्यार मात मनशाक त्या दळा मात कळचें. आनी थोड्यांक जावं पुरो तांच्या जिणयेंत तांचे इश्ट तांकां पयस करतात. थोड्यांक तांची पोर्नोग्राफींत तांचो देव जाला, पोर्नोग्राफींत. आनी प्रत्येक तरान आतां वाडोवच्या पिळगेक तें एक तांच्या जिणयेची सालत जावंक म्हणल्यार बरी तें उलोवचें आतांनी. असो जाल्यार पुरा संगतीनी आमचो देव आमकां लागीं कसो रावतलो. आमच्या देवा तावनूच आमी पयस रावल्या. त्या देखून आमच्या देवाक आमच्या भुरग्यांक देवाचो अणभव आमी दिवंक आसा. तें बाग आमकां जेजू तावन मेळच्या खातीर आमी मागया आनी आमची जिणी सगळी कुरपेची जावच्याक ताचो आशिर्वाद आमचेर म्हणया.
मोगाळा जेसू म्हणा म्हज्या उपरांत म्हणा मोगाळा जेसू तूं जावन आसाय तूं जावन आसाय आमचें जिवीत आमचें जिवीत तुजें सजिवीत तुजें सजिवीत आमचे खातीर आमचे खातीर तुवें समर्पिलाय तुवें समर्पिलाय ह्या वेळार ह्या वेळार म्हाकाच हांव म्हाका हांव तुका समर्पितां तुका समर्पितां तूं जावन आसाय तूं जावन आसाय सकत देवाची सकत देवाची म्हजी जिणी म्हजी जिणी फळादी करची फळादी करची तुजेर पातयेवन तुजेर पातयेवन म्हाका संपूर्ण तरान म्हाका संपूर्ण तरान हांव तुका दितां हांव तुका दितां हांव तुज्या सांगाता रावतां हांव तुजे संगाता रावतां तुजो अनुभोग तुजो अनुभव म्हज्या जिणयेन घेतिल्लो म्हजे जिणयेन घेतिल्लो म्हज्या घरा व्हरूंक म्हज्या घरा व्हरूंक आनी त्या अनुभोगांत आनी त्या अनुभोगांत म्हजें कुटुंब म्हजें कुटुंब बाचावेचें करूंक बाचावेचें करूंक तुजो आशिर्वाद तुजो आशिर्वाद म्हजेर घाल सुम्या म्हजेर वच सुम्या म्हजे सगळे आकांत म्हजे सगळे आकांत म्हजी सगळी भिरांत म्हजी सगळी भिरांत म्हजी सगळी कारांदाय म्हजी सगळी कारण म्हजे सगळे कश्ट म्हजे सगळे कश्ट तूं जाणाय तूं जाणाय पूण तूं पूण तूं म्हाका म्हाका जीव दिवचो जीव दिवचो म्हजें जिवीत नवें करचो म्हजें जिवीत नवें करचो म्हजो सोडवणदार म्हजो सडवणदार तुजे थंय तुजे थंय म्हज्या जिविताचो म्हज्या जिविताचो संतोष म्हणलें संतोष मेळ्ळे वळखोण कान घेवंक कोण काण घेवंक म्हाका तुजो आशिर्वाद दी म्हाका तुजो आशिर्वाद दी आमेन आमेन सोमयाक आमी हरसिया आनी म्हणया हालेलुया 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 बसया